नमस्कार गोयकारांनो, माझे नाव गौरीश बोरकर, हांव रावता दाबोलीम। जशें तुमी सगळे जाणात, आमचे गोंय हे देवभूमी आनी राखणदाराची भूमी, आनी हे गोंय राखपाक आमी सगळे तरणाट्यांनी भायर सरपाक जाय। जशें आमचे जाणट्यांनी आमचे गोंय राखून दवरिल्ले आसा, तेच रितीन आमकां हे गोंय राखून आमचे फुडले पिळगेक दवरूंक जाय। तुमी सगळे जाणात आयज आख्खे गोंयची वाट हे सरकारान कशे भशेन लायिल्ली आसा। वयता थंय हील कटींग, लँड फिलींग, झाडां पेडां मारप हें चालूच आसा। हें बंद जावपाचें नांवूच घेयना। आमचे कुमनिदार जागे आयज खंय ना खंय विकपाचें काम षडयंत्र चालू केल्लें आसा हे सरकारान। आमी आमचे फुडले पिळगेक कितें दवरितले गोंयांत, कितें तेंकां दाखयतले आमी? आयज जर आमी अशेंच जर भियोन घरा बसले जाल्यार हें गोंय आमच्या हातींतसून लोटोन वयतलें। सो मागता सगळे तरणाट्यांक हें आमचें गोंय राखपाक भायर सरात, आनी आमची ही देवभुमी, हें आमचें गोंय राज्य, हें राखपाचें काम फक्त आमी करतले। आनी हे दलाल हें गोंय विकपाचें काम ते करतात। सो सगळ्यांनी मेळून आमी हें गोंय राखया, आनी हें गोंय आमचे फुडली पिळगेक पळोवपा सारकें जपून दवरुया। देव बरें करूं। आमी क्रांतिकारी गोयकार, रिव्होल्युशनरी गोविंद पार्टी।